याजकांक सयत मागण्याची गरज आसा. भोवशा हेरां प्रास इल्लें चडच तांचे पासत मागाचें, कित्याक ते सलीसायेन दुश्टपणाचे हातीं शिरकातात. They are the easy targets. सैताना थावन, एकसुरपणा थावन, मती सक्त्यां थावन, हिताशेवन घात करतल्यां थावन आनी जीवघाता थावन राखचे पासत तांचे खातीर मागाचें. याजक अस्कत्यां पैकी अस्कत, देवाचे सेवेक समर्पिल्ले व्यक्ती पवित्र सभे खातीर, भावा भयणी खातीर जिणे ते अर्पितात. थोडे फावटी जायते याजक संवसाराच्या खंयच्यागी कोनशार कोणाच्यागी बऱ्यापणा खातीर, कोणाच्यागी उदरगते खातीर तीं क्रिस्ताची क्रिस्ताची सगळीं आपणाची म्हूण लेखून सेवेक लागतात. ते कुसकातात, रडटात, पिडेस्त जातात, एकसुरेय जातात. जेजूक महिमेच्या दोंगरार मात्र आमी पळयल्लो न्हय, गेसमनी मळ्यान तो कितलो अस्कत जाल्लो मनी आमी पळयला. याजकी जायते गेसमनींत आसतात, तेय गायतात, दबावाक सांपडटात, भावंडांचे दुखीन करगतात. तांणी गेसेमनींत रावंक ना, उठून कालवारीची वाट धरूंक आसा. ते अस्कत देखुनूच तांकां सोम्यान विंचल्यात. तांकां मागण्याच्या बळान धरून उबें करचें काम आमचें, सुमेस्तांचें.